4:22 साली 26 जून 2026 हत्तीपादे हत्तीपादे फुस हत्तीपादे हत्तीपादे फुस. मध्यरात्रीच्या 26 तारखेक 6.6 मिलीमीटर इतलोच मुई मुत्ता तितलो पावस रेकॉर्ड जाला. 6.5 मिलीमीटर म्हापशान, फक्त 6.5. कुपां येतात, मळब अशें गच्च भरून आयिल्ल्या भशेन दिसता, पूण हत्तीपादे हत्तीपादे फुस पावसाचो एक थेंबो ना. आतां हांव रावलां, आतां पावस झडटलो आनी हांव मेजतलों आनी फोटोग्राफी करतलों काय म्हणून, फुडलें काम करतलों काय म्हणून. आतां मागता हांव आतां पावस पडचो म्हणून, पूण आमी पातकी जाल्याचें दिसता म्हाका. हत्तीपादे हत्तीपादे फुस. मोड येता येता येता, मळब भरता भरता भरता, फुडें कांय ना.